दानियल 8वो आविसूर. दानियलाचें दर्शन मेंढरो आनी बोकडो. दर्शन. पयल्या आयिल्ल्या दर्शना उपरांत बेलशाजार राजाचे राजवडकेच्या 3ऱ्या वर्सा म्हाका दानियलाक आनीक एक दर्शन पावलें. हांव दर्शन टेळून आसलों आनी तें तेलताना सुसाक पावलो. एलामाच्या प्रांतांतलो एक किल्लो तो. दर्शन पळयता पळयता म्हाकाच उलाय नदीशी उबो आसलेलो हांवें देखलो. हांवें दोळे उबारले आनी नदी फुडल्यांत उबो आसलेलो एक मेंढरो हांवें पळयलो. ताका 2 शिंगां आसलीं, दोनूय लांब, पूण एक शिंग दुसऱ्या परस अदीक लांब आसलें. व्हडलें आसलें तें दुसरें शिंग. मेंढरो आपले अस्तोमतेक उत्तरेक आनी दक्षिणेक तकलेन आक्रमण करतालो म्हूण हांवें पळयलें. खंयच्याच जनावराच्यान ताका फुडो करूंक जायनासलें. ताच्या हातांतलो कोणूच सुटपाचो नासलो. आपणाक जाय ते भाशेन ताणें केलें आनी तें अदीक घट जालें. हांवें बारीकसाणेन पळयलें तें हें: एका बोकड्यान अस्तोमते थावन येवन जमनीक तेंको नासतना एक आख्खो संवसार बळांदून काडलो. दोळ्यां मोदें कोत. बोकड्याक एक कौतीक शींग आसली. जो 2 सिंगांचो मेंढरो हांवें नदी फुडें उबो आसलेलो पळयल्लो, ताचे वाटेन बोकडो गेलो आनी खोर रागान ताच्या आंगार धांवलो. त्या मेंढराचेर बोकडो सगलोच रागाबरीत धांवताना हांव ताका पळयतालों. ताणें मेंढऱ्याक धोपटिलो आनी ताचीं दोनूय शिंगां मोडून उडयलीं. बोकड्याक फुडो करूंक मेंढऱ्याक बळूच नासली. बोकड्यान मेंढऱ्याक जमनीर उडयलो आनी पांयां पोंदां मोस्तिलो. बोकड्याच्या हातांतलो मेंढऱ्याक सोडूंक कोणूच नासलो. उपरांत बोकडो आदीं परस एकदम बळीश जालो. पूण जेन्ना तो आपले शक्तीचे तोंकशेर नाचतालो तेन्ना ताचें व्हडलें शिंग मोडोन पडलें आनी ताचे सुवातेर 4 थोर शिंगां आकाशाच्या 4य दिशांनी उबजलीं. हांचे मदल्या एका शिंगांतलें आनीक एक धाकटुलें शिंग भायर सरलें. तें दक्षिणेचे, उत्तरेचे आनी मोहिमेच्या देशाचे वाटेन वाडत गेलें. तें वाडटा वाडटा अंतराळाच्या फौजांशी पर्यान पावलें आनी ताणें फौजांक आनी नखेत्रांक शेवटून जमनीचेर उडयलीं आनी तांकां पांयां तोळा मुस्तिलीं. फौजेच्या कुंवराच्या अधिकाऱ्यांक पर्यान ताणें फुडो केलो. दिसा दिसपटी सोदां ताका भेटोवचो योद्न ताणें थांबयलो आनी ताच्या मंदिराची बुन्याद ताणें मोडून उडयली. ताणें ताची फौजूय आपल्या ताब्यांत केली. योद्नाचे सुवातेर ताणें खोटेपण स्टापलें आनी सोत जमनीर शेवटिलें. शिंग ह्या कामांत येशवंत जाली. तेन्ना एका देवदूताक उलयतना हांवें आयकलो आनी दुसरो एकलो देवदूत पयल्याक असो विचार करतालो: दिसा दिसपटी सोदां भेटोवच्या योद्नाचें कांटालो हाडटल्या खोटेपणाचें, पांयां तोळा मुस्तिल्ल्या देव मंदिराचें आनी फौजेचें हें दर्शन केन्ना पर्यान ह्या दर्शनाचो काळ तोपतलो? पयल्यांत जबाब दिलो: 2300 सांजो आनी सकाळ बळांदून वचो पर्यान उपरांत देव मंदिराचे होक ताका परतून मेळटले. गाब्रिएल देवदूत दर्शनाचो अर्थ दिता. हें दर्शन पळयल्या उपरांत
हांव दानियल ताचो अर्थ समजूंक प्रयत्न करतालो तेन्ना म्हज्या फुड्यांत कोण एकलो उबो जालो आनी मनीस कसो दिसतालो. उलाय नदीतावन एका मनशाचो ताळो हांवें आयकलो. गाब्रिएल दर्शनाचो अर्थ ताका सांग. हांव उबो आसलों थंय तो आयलो. तो लागीं आयलो तेन्ना म्हाका व्हड कांपेरो सुटलो आनी हांव जमनीचेर साश्टांगी पडलों. ताणें म्हाका म्हळें, मनशाच्या पुता, हाची समजणी घे. हें दर्शन शेवटाच्या काळा विशीं. तो उलयत आसलो तेन्ना म्हाका घुंवळ आयली आनी म्हजें तोंड खाला जमनीक तेंकलें. ताणें म्हाका हात लायलो आनी म्हज्या पांयांचेर म्हाका उबो केलो. ताणें म्हळें, देवान नेमलोल्या फारीकपणाच्या काळाच्या शेवटाक जें कितें घडचें आसा ताचे विशीं हांव तुका सांगतां. तुवें पळयल्ल्या मेंढऱ्याची 2 शिंगां म्हळ्यार मेदियेचे आनी पेर्शियेचे राजा. केंसाळो बोकडो म्हळ्यार ग्रेसियेचो राजा. ताच्या दोळ्यां मदलें व्हडलें शींग म्हळ्यार पयलो राजा. जें शींग तुटलें आनी जीं 4 शिंगां ताचे सुवातेर उबजलीं म्हळ्यार त्या राष्ट्रांतलीं उत्पन्न जातात तीं 4 राजां, पूण ताची घोटाय हांकां ना. तांचे राजवडकेच्या शेवटाक तांच्या पातकांचें माप बरोवन येतलें तेन्ना गोरवान भरलेलो आनी व्हडे नाडबुदीचो एक राजा उबजतलो. ताची पदवी वाडत वाडत वेतली, तरी ती आपल्या खाशा कुवेतीची न्हय, चिंतूंक जायना तसल्यो मसलोती तो येवजून काडटलो. कसलेंय काम ताणें हातांत घेतलें तर तातूंत तो येशवंत जातलो. पदवेदार मनशाचें आनी भक्तांचें देवाचे पोरजेचें तो घोट्टान करतलो. गिन्यानान तो इतलो हुशार आसतलो की सगल्या ताच्या घातकी करण्यांक येश मेळटलें. ताचें काळीज अदीक गोरवान बरोवन येतलें आनी गुप्ती जायत्या लोकांचो तो नाश करतलो. राजकुंवरांच्या राजकुंवरांक पर्यंत तो फुडो करतलो, पूण खंयच्याच मनशान ताका हात लायनासतना ताचो नाश जातलो. सांज आनी सकाळ हांचे विशीं ज्या दर्शनाची समजणी तुका दिल्या तें खरें, पूण तुवें तें गुपीत दवरूंक जाय, कारण अजून जायते मनीस बोलांडचे आसात. हें पळयोवन आनी आयकून हांव दानियल सोयराणा भायर पडलों. जायते दीस हांव पिडेंत आसलों. उपरांत राजवाड्यांत काम करूंक हांव उठलों. हें दर्शन हांवें कोणाक सांगूंक ना आनी ताचो अर्थ म्हाका अजून मेळोंक नासलो. आयकल्ल्या उतराक आमच्या काळजान जागो दिवया आनी फाल्यां परत आमी मेळुया.